Welcome back to Goa News. The All Goa Digital Journalists Association felicitated Srimati Padma Prakash Kubde on Teachers' Day in Chivolim. The event was attended by local leaders, senior teachers, All Goa Digital Journalist Office bearers and family members. आमच्या समाजामार्फत करायचा होता बोलवलं पण जाऊ शकलं नाही आता पाच मोडले नाही तर आज माझा तुम्ही सत्ताचं हृदय भरून आला डोळे पाणावत आहे आनंद हे अशी दुःखाचे ना आनंदाचं आहे आणि तुम्हा सर्वांचे ना आभार मानते माझा सत्ताचं असं तुम्ही आहे हा माझ्याहून चांगल्या शिक्षकांचं लोकांचं सत्कार करून मला तुम्हाला अभ्यंग आयुष्य मिळव आणि चांगलं हो महाराष्ट्रांसून येऊन हांगा येऊन एक आपलं करियर घडोवप व्हेरी डिफिकल्ट दुसऱ्या गावान वचून आपलं करियर करपाक खरेंच त्या टायमार इतलो त्रास आसतालो ते आतां जे जनरेशनाक तितलें कळचें ना बट आतां ते आमकां कळटा कित्याक आमी आतां एक पॉलिटिकल फिल्डान आसा सो हांव इज टू दुसऱ्या गांवान वचून काम करपाची ताका हिम्मत जाय आसता करपाक आनी खरेंच हांव आमी तिका आईक म्हणटा कित्याक ल्हानपणासून आमी तेंगेर टीव्ही आसताली सो आमी टीव्ही पळोवपाक आमगेर टीव्ही नासली सो टीव्ही पळोवपाक आमी फक्त तेंगेर येताले. शिक्षक दिनाच्या निमित्तान माझ्या मम्मीचो सत्कार केलो त्याबद्दल खूप खूप बरें दिसता आणि तुमकां सगळ्यांका धन्यवाद पयली. आजपर्यंत आमच्या मम्मी आम्ही लहानपणापासून पहिले तिने सगळ्या स्टुडंट्सांक शिकयला तांकां प्रेमान वागयले तांकां आणि सगळे स्टुडंट्स तिका आजपर्यंत तिका त्याचं हे दवरला तेंच्यांनी देख दवरली. अजूनही तिका खंय जर मेळत ते जाल्यार तिच्या पाया पडटात तिचे आभार मानतात आणि तिची चली असल्या कारणान म्हाका खूप खूप बरें दिसतात. आणि आयज जेन्ना कमलाकर उमरसकर आमचे ज्येष्ठ पत्रकार माझे कलीग आसात तेंच्यान जेन्ना म्हाका म्हटलें म्हाका खूप बरें दिसलें कित्याक इतली वर्सां जाली ती नोकरी केली शिकयले तेच्या उपरांत 36 वर्सां तिणी शिकून रिटायर जाली पूण अजून मेरेन कोणाचें अशें लक्ष हें जावंक ना की तिचो सत्कार भोवमान करचो म्हणून पूण आयज मातशें ताळयो मारत तेंच्या खातीर सगळ्यां खातीर की तेंच्या मनान येयलें आनी तेंच्यांनी मम्मीचो भोवमान सत्कार करपाचो विचार केलो आनी आयज ते आमगेर येयल्यात. मॅडम तुमी येयल्या खरेंच थँक्यू तुमकां. जर एका शिक्षिके कडल्यान किंवा डॉक्टरा कडल्यान चूक जायत जाल्यार सगळो समाज चुकता बाकी खंयच्याय धंद्यान चूक जाल्यार जाता पूण शिक्षक आनी दोतोरान चूक करूंक फावना आनी तांणी जर बरे संस्कार केले ना जाल्यार ही भुरगीं फुडें हो बरो समाज घडोवंक शकची ना. भाशणां आमी खूब करतात ती कशी जातात फुडें तेही आमकां खबर आसा. 10 वर्सां पयलीं पर्यंत इतलें म्हाका बरें दिसतालें शिकोवपाक कारण तें जनरेशन वेगळें आशिल्लें. थंय शिक्षकां खातीर एक रिस्पेक्ट आशिल्लो आनी आतांय आसा जी दिवजाय ती दितात जी करूं जाय ती करतात पूण थोडी भुरगीं आसा तांचे वयले संस्कार कमी जायत चल्ले. हो मोबायलाचो इफेक्ट आसा कित्याचो इफेक्ट आसा हांव नको पूण म्हजी तुमची न्ही ह्या जनरेशनाची सगळीच जनरेशनाची भुरगीं तशी आसात. त्या खातीर कितें तरी टिचरींग आपली मेथड बदलून उपाय करचो पडटलो. आज बाई बद्दल ऐकले खूप समाधान दिसले. प्रसादची आई तिने अनेक वर्षां शिक्षण क्षेत्रात भरीव कार्य केल्लें आसा आनी अशें म्हणटा की शिक्षक केन्ना रिटायर जायना पण टायर आपण रिटायर नॉट टू रिटायर म्हणटा तो पुन्हा तो काम करता आनी आईच्या आई कडल्यान अनेक भुरगे अशे तेंच्या सकयल्यान गेल्ले आसा. इवन हांव सुद्दां शिक्षक आसलो आमच्या बरोबर अपर्णात थंय ताई टिचर आसा ती सुद्दां आमी वांगडा शिकयता म्हणजे एकाच स्कुलान शिकयता ना स्कूल वेगळे एकाच गांवांत शिकयता हरमल शिकयताले. त्या म्हाका सुद्दां असो खूब अनुभव आसा भुरग्यां बद्दल आनी आजून भुरगे जे आसा ते भुरगे आजून आमकां रिस्पेक्ट मान दितात आनी बरें दिसता आनी खंय मेळ्ळे का भुरगे अटकता तितकेच पुराणे काय नाका ते आमचें भांडवल म्हणपाचें. तर आयज गोवा डिजिटल असोसिएशन जो सत्कार घडोवन हाडलो त्या बद्दल हांव सगळ्यांचे आभार मानता. आयज आमकां उपस्थित हांगासर आमचे डिजिटलचे अध्यक्ष आसात मागीर काय सगळ्यांक वळखना आमचे हिरवे आसात ती ताई आसा आमचे आनंदी हिरवे आसात हे सगळे हांगा येयले आनी बरें दिसलें म्हाका की घरगुती हितूर म्हणजे घरान येवन सत्कार हे म्हाका बरें दिसलें.
जाल्यार आमी स्कुलान वयता आनी हे करतात, पूण तेंच्या घरा येवन कौटुंबीक तरेन सत्कार केलो त्या बद्दल म्हाका खूब बरें दिसता. आनी म्हाका एक आई तशी म्हणटा हरकत ना की आतां आईचें वय 79 पूण अजून 79 चालू आसा, पण ह्या वयात सुद्धा अजून आई म्हणजे बरी दडदडीत आसा. पण शी म्हणल्यार ती नॉट रिटायर, अजून ती शिकूंक शकता अशें. शिक्षण केन्ना सोंपना अशें, शिक्षण एक कायम आसता. तर हांव जास्त ताका उलयना की म्हाका तुमकां सांगपाचें त्या बद्दल हांव असोसिएशनचे आभार मानता. धन्यवाद. 78 वर्सांनी पूर्ण केलें आनी तिंका 100 गावची अशी ह्या दिसा आमी देवा कडेन प्रार्थना करता. आनी आज हेंची नांव तेंचें ती एक वळखतात तिका बऱ्याच 18 वर्साच्या आपल्या वयोमानान तेंच्यांनी आपलो पेशा घेतलो त्या बार्देस तालुक्यात. एक्चुअली ती महाराष्ट्रान रावपी, पण तेची एक ध्यास आसलो तिका आपल्याक खंय तरी सर्वीस लागतली आनी आपूण टिचर जातली. हांव तिणें प्रयत्न केल्लो आनी त्या प्रयत्नाक यश येवन तिका ह्या गांवांत बार्देशांत नोकरी मेळ्ळी आनी रिटायर जायसर तिणें नोकरी केली. नोकरी करता आसतना तिणें बारीक मोठे कोणूच लोक पळयले ना. हांव जेन्ना 15 वर्साचो आसतालो तेन्ना आमी हांगासर भोंवताले तेन्ना मंदाबाई म्हटल्या म्हणून तिच्या नांव सारकें फेमस. मंदाबाई म्हटल्या म्हणजे कोणूय तिका वळखतालो आनी तशी ती कामूय करताली. प्रत्येकाच्या घरा कडेन वचून तेंच्या घरा कडेन वचून तेंकां शिक्षण दिवप, शाळेंत शिकोवप आनी कोणी जर ट्युशनाक आफयले समज तेका मातशें आपल्या भुरग्यांक शिकय हे पासून ती काम करताली. आनी अशा काम करता आसतना तिणी कितलें काम केलें आसतलें, केदे व्हडले कितले विद्यार्थी घडले आसतले आनी केदे मोठे जाले आसतले हे आमी सांगूं शकना आनी ती सांगूं शकना. पण तिचे मेहनतीचे एक फळ